आतां हे फुडें तूं दाखोवंक जाय. म्हाका अशें बाबडे न्हू, काल म्हजे लागीं कोण एकटो मनीस आयलो आनी अशें उलयताना म्हणटालो, एकूच वोस, एक कमांडमेंट ह्या सगळ्या पॉलिटिशियनाक आमी शिकोवंक जाय. एक कमांडमेंट, एकूच, आनी कसलो कमांडमेंट? चोरू न्हय. शिकोयात तुमच्या पॉलिटिशियनाक, चोरू न्हय हो कमांडमेंट शिकोयात. कित्याक सगळे चोर कोणाचें चिंतना. थंयसर एथिक्स म्हणटात तेन्ना, थंयसर मॉरल्स म्हणटात तेन्ना कोणाचे तर दुखत, कोणाक वायट जायत ते चिंतनात. थंयसर ध्यासपण म्हणटात तेन्ना, थंयसर देवाची भिरांत म्हणटात तेन्ना, थंयसर देवाची वळख म्हणटात तेन्ना, ताका लागून कोणूय खंयच्या सुवातांनी उडयो मारतात आपली पार्टी सोडून, आनी मागीर थंयसर सगळे तरचो अन्याय ओनीत, आनी मागीर तूं कोणाक आयकना. तूंच एक, तुका पयले सुवातेर शिकप ना, पूण तूं सजमदा तूं जाणा म्हणून सगळे आनी शिकलेलो लोक तुमी आवटे म्हणून आमी आवटे जावन भोंवतात. असली सिट्युएशन आमच्या मदें ही उत्पन्न केलोली आसा. मोगाश्या भाव भयणी न्हू, तुज्या घरांत तुजे लागीं वोट मागूंक येताला येताना एकूच मानम हांवें तांकां शिकय, चोरू न्हय. ह्या मनशान म्हजे लागीं उलयलो आनी गेलो आनी हांवें जायते नियाळ केले. चोत आसलोलें सगळें चोर, कोणूच एकलो पासून बरो ना. सगळे आपणाक जाय ते भाशेन ते करूंक सोदतात. आतां परत एक नियाळात, गोंय केदें. आमचो गोंयचो रेडियस जावन आसा 60 किलोमिटर रेडियस, ओके. इतलेंच, नॉर्थ टू सावथ आमी मेजलें जाल्यार 110 किलोमिटर्स डिस्टन्स गोंयचे. इल्लेशें एक डॉट इंडियेच्या मॅपाचेर. कितल्यो पार्टी आमच्या गोंयांत, कितल्यो पार्टी आसात. तर कित्याक सगळे लोक आपलेपणान जेतात? आनीकूय पार्टी जावपाच्यो आसा आतां फुडल्या इलेक्शनाक. तर इतल्यो पॉलिटिकल पार्टी ह्या इल्ल्याश्या धाडटल्या गोंयांत कित्याक? दाखयता गोंयकारांचें सेल्फ. ते वयल्याक हाडून गोंयचे लिडर करूंक ना. आमचेच लिडर, आमचेच सगळे, तातूंत क्रिस्तांव चड. आनी सगळे सेल्फिशपण, आपलेपण, चोरपाचें, आपणाक कितलो फायदो जावपाचो, हेंच तांचें मन आनी महत. किरीत भाशेन सुरवात हांवें केल्ली समाजाचे डॅफिनेशनाचेर. तर मोगाश्या भाव भयणीनो, हांव क्रिस्तांव पॉलिटिकल लिडर्स तांकां सांगता, तुमी रावात, तुमचे दीस मेजल्यात. सगळ्यांक हिशोब दिवचो पडटलो देवा मुखार. कित्याक? गव्हर्मेंट चलोवन मनशाची सेवा चाकरी जावंक जाय आसलेलो हे देवाचे सैम, आनी देवान ते आमकां दिलां, ते तुमी पाळूंक ना. वयल्यान लोकांक त्रास केले, कोस्ट दिले, चोरले, नागयले. आयज गोंय बँकक्राफ्ट जावन पडलां, गव्हर्मेंटा लागीं पयसो ना. गव्हर्मेंट इन्स्टिट्युशन्स पळय आसात ती मॉडर्न पडल्यात. गव्हर्मेंट बिल्डिंगां पळय आसात ती सगळीं मॉडर्न पडल्यात. कित्याक? तुमी सगळ्यांनी चोरलां. कर्मा म्हणून एक कॉन्सेप्ट आसा, तो आमकांय लागता, क्रिस्तांवांक हिंदूकूय लागता, ते चड मानतात. सगळ्यांक तुमचो हिशोब दिवपाक तुमचो देव तुमकां रावता. तर उडासुरात सगळ्यांनी हिशोब दिवंक जाय. कोण सुटचे नात देवाच्या चोपक्यांतले. म्हणटोच हे फुडें मोगाश्या भाव भयणी न्हू,